झालं ना पुरो एक या सुनते गाडी ऑन सर सीटर पासून पैसा पण सीटर कशे दिसतात लोकांक कशे दिसतात तू बसला पण लोकांक कशे दिसतात कळत बसा बसा बरे बसा अजय केरीयकरांक सगळ्यांक की आयज कितलो तेंप जालो लॉंग पेंडिंग हे इश्यू आसलो कदंबा बस जी भुरग्यांक स्पेशली भुरग्यांक जी स्कुला कॉलेजीक वयताले तांकां त्रास जातालो आनी त्या प्रमाणे आयज आमकां ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान हांगासर ह्यो कदंबा ही अवेलेबल करून दिल्या जी 6:30 पेडण्यां वयतली म्हणजे भुरगीं जी कॉलेजीक वयतात स्कुलाक वयतात तांकां ड्रॉप करपाक परत रिटर्न हांगासर येतली केरी आनी केरयेच्यान 8:25 ती पणजे वयतली म्हापशाच्यान पणजे वयतली म्हणजे जो डिफिकल्टी आसली आमच्या स्थानिकांक ती आयज सॉल्व जाल्ली आहा तेका लागून हांव धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक तशेंच आमचे केटीसीचे चेअरमॅन आणि तशेंच आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की तेंच्यांनी ह्यो आमचे नीड आनी नेसेसिटी आमच्या स्थानिकांची पळोवन आमकां ही बस आयज अवेलेबल करून दिल्ली आसा त्याच प्रमाणे आमचे MD आहात ते आमचे केरी गांवचेच आहात तेंच्यांनी कंटिन्युअसली फॉलोअप करूनय हे हांगासर ही सेवा आमकां इतके बेगीन इतके फास्ट करून दिल्ली आसा आतां डिस्कस करतालो की ही बस आमची जी पणजे वयता ती पणजेच्यान GMCनूय वयची कित्याक आमचे खुबशे सिनियर सिटीजन्स आहात ते GMCन ट्रिटमेंटाक वयता आनी पणजे गेल्या उपरांत ताका GMCन वचपाक त्रास जाता सो हीच बस कंटिन्यू GMCन करपाक सांगला आनी तेंच्यांनी एश्योर केला की ती GMCन तांकां ड्रॉप करतली म्हणून आनी तशेंच केरी म्हणजे मोर्जी गांवांतल्यान मोर्जीच्यान पेडण्यां जे पेडण्यां कॉलेजीक भुरगीं वयतात तांकां ट्रान्सपोर्टेशन ना ते बेगिनात बेगीन ती सर्वीस स्टार्ट करतात जो जेणे करून मोर्जी मांद्रे पार्शे तुया विर्नोडा आनी मागीर पेडण्यां आनी तशीच दोंपारची रिटर्न ही बेगीन बाय नेक्स्ट मंथ मे बी स्टार्ट जातली सो परत एकदा धन्यवाद एंटायर डिपार्टमेंट एंटायर स्टाफ तेंचे आहात ते की ते सगळं कॉपरेट करतात आनी आयज बऱ्यापैकी तेंच्यांनी तुमकां गायडूय केल्ले आसात परत एकदा धन्यवाद तुमचे हांगासर तुमी येयल्यात आनी हे आयज इनॉग्रेशन केल्या बद्दल आनी अशेंच तुमचे कडल्यान फूल सपोर्ट आमकां जाय कित्याक आमचे जे सामान्य मनीस आहा तो बसीन आयज मेरेन बसीनूच ट्रॅव्हल करता आनी तेका ट्रॅव्हलिंग म्हणटात ते त्रास जावंक जायना तुमच्यान बेस्ट ऑफ बेस्ट फॅसिलिटीज आनी दितात तेका लागून तुमचे परत एकदा धन्यवाद आनी सगळ्यांक परत एकदा धन्यवाद तुमी हांगासर आयज सकाळी फुडें येयले म्हणून थँक्यू म्हणून एक आमचे कार्ड आसा तेतून सपोज जर दिसाक सपोज जर तुका 100 रुपयाचो खर्च आसा जाल्यार तेतून 90 रुपया म्हणजे 10 रुपयाचो डिस्काउंट मेळटा तुमकां आनी ते कार्ड घेवन कदंबाच्या नाजाल्यार इवन प्रायव्हेट बसी आता जे म्हजी बसीन जे एनरोल जावपाक लागला तांच्याय बसींनी ते
तुमकां अलाव जाता. सो तो एक डिस्काउंट बरें आसा. आनी कितें आतां चेंज आनी चिल्लरा खातीर खूबसो प्रॉब्लम जाता. सो ती कटकट ना, जस्ट कंडक्टर कडेन टॅप करून तुमी ते यूज करपाक शकता. आनी दुसरें कितें हांव एक रिक्वेस्ट करता, जर ही बस तुमच्या गांवांत जशी बाकीच्या गांवांत आनी हेर गाडयो आहा तशें रावंक जाय जाल्यार तुमी सगळ्यांनी बसींतली तिकीट मागून घेवपाक जाय पॅसेंजरा कडल्यान. जशी कंडक्टराची जबाबदारी तशी तुमची जबाबदारी. सो बस आमी कितें जाता, आमी रुटाचो अर्निंग पळयता, कितें फ्लो आहा तो पळयता. रातचे आनी सकाळचे इकॉनॉमिकल आमी चलयतात, त्या बद्दल आमचें कांय दुमत ना. पूण तुम्ही म्हणून जबाबदारीन एक रिस्पॉन्सिबिलिटीन सगळ्यांनी हे करतले अशें मागता आनी समजता. आतां आमचे ऑनरेबल सर रिक्वेस्ट करता, तांच्यानी तुमकां 2 उतरां सांगचे. त्याचो लाभ घेवचो आनी ती बस सर्वीस बरे भशेन चलोवपाची ही आमची जबाबदारी आसा. तशीच एक स्टाफाच्या हितूनसून आमच्या पॅसेंजरांची जबाबदारी आसा की ती बस वेवस्थीत चलपाक जाय आनी तेजो उपयोग सगळ्यांनी करपाचो. आणि ते तुम्ही आमदारातर्फे हे तुमचे घडोवन येयल्ले आहा त्या बद्दल तुम्ही आमदाराचे धन्यवाद म्हणपा. आणि आमची ही सर्वीस आहा ती तुमकां गांवांनी पॉयंटान तुमकां पावतली. जर कितें डिफिकल्टी आहा जाल्यार तुमी केन्नाय आमकां एप्रोच केल्यार जाता. आणि ही सर्वीस तुम्ही बरे भशेन हाताळटले अशें मागता. देव बरें करूं. वर्साचे डिमांड आसलो आनी खरेंच बरें दिसता की आमदारान आपल्या प्रयत्नान तशेंच कदंबाचे जे MD आहात पळय ते आमच्या केरी गांवचेच असल्या कारणान हे मातशे फास्ट हितून हे जाले. तेंचे स्टाफ तशेंच जावं ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर तशेंच चेअरमॅन आनी ऑनरेबल CM यांचे हांव आभार मानता. आनी ही जी गाडी बस स्टार्ट जाता पळय हेची पुरेपूर लोकांक फायदो जातलो. कित्याक हेचे पयलीं हांगासर सेंट एंथनी म्हणून बस चालू आसली, ती बस खूब वर्सां आतां बंद आसली. आनी ते बसीन मोस्टली जे पेडण्यां जे कामाक वयतात पळय ते 8-20 ते हांगासून बस सुट्टाली, ती कामाक वयताले ते बसी त्या भुरग्यांचे जे स्टाफाचे पळय सॉलिड प्रॉब्लेम जाताले ते ह्या बस घातल्या कारणान तेंचे एक सॉल्व जातले. त्याच प्रमाणे आमदारान आनी एक अश्युरन्स येयला की ही बस 6:30 सुट्टली. 6:30च्या हातून भुरग्यांक जे कॉलेजीक वयतात पळय तांकां ही टोटली बेनिफीट जातले. सो आमदाराचे हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी ही सगळ्या आमच्या केरी गांवांत ह्या बसीचो लाभ घेवचो म्हणून मागता. लागींचे पंचायत हांच्या वतीन आनी कदंबाच्या वतीन आमचे तुमचे सगळ्यांचे मोगाळ आनी म्हणटा तशे डायनामीक म्हणटा तशे सर आमचे अजीत आरलकर सर हांगा आसा, तांकां कदंबा आनी सगळ्यांच्या वतीन वेलकम करता सर. आनी रिक्वेस्ट करता आमचे डेपो मॅनेजर गोरवाचे फट्टे सर की तांच्यांनी आमच्या MLA सराक बुके त्यांचा ॲक्च्युली पयलींच्यान खूब पयलीं वर्सां पासूनचो जो डिमांड आशिल्लो की ह्या केरी गांवांत बस जाय म्हणून. कित्याक हांवें तरी पयलें हांगा अशें आसतालें की 10 मिनटांनी केरीच्यान आनी 10 मिनटांनी पत्रा देवीच्यान अशा गाडयो चलताल्यो पयलीं. आतां कोविडान तेंची बावड्यांची परिस्थिती अशी गाडये तो धंदो चलोवपाक खूब डिफिकल्ट जालें. सो आनी लोकांनी आतां लोक दुसऱ्या धंद्या कडेन गेल्ले आसात. हो धंदो सोडून त्या धंद्याक तीस जाल्ले आहात. परत लेडीज आनी लेबर म्हणटा तशे ते लोक सुद्दां आतां आपआपले गाडयो घेवन कोविडान संवय जाल्या कारणान जे रेगुलर जे स्टुडंट्स जे वयतात जावं कॉलेजीक आमचे पेडणे वळपे कॉलेज जावं हरमल पंचकृषी मागीर हेर कोरगांवची ती कॉलेज आसा थंय वयपाक प्रॉब्लम जावपाक लागलो. म्हणून हांगासल्या ग्रामस्थांनी रिक्वेस्ट केली आमकां एक बस दिवपाची म्हणून सकाळीं 6:30 अशी सुमार. सो ती तेंचे जे मागणीक मान दिवन आनी आमचे ADT साहेबांचे रिक्वेस्ट आनी तांच्यांनी सुद्दां MLA सरान तांकां परमीट दिल्या प्रमाणे आमी आयज जी उद्घाटन सोहळा अरेंज केला. सो मागता MLA सराक ऑनरेबल MLA सराक तेंच्यांनी ते नाल्ल पिंपळ वचून इनॉग्रेशन